दिवचल सावन मुळगाव नानोडा वचपी रस्त्यार अपघातांचो भय निर्माण जाला। लायटीच्या खांब्यांक आणि केबलांक वेली घुसपटल्यात। येरादारेंत आडमेळी येवपाक शकतात। पुराय केबल हुमकळिल्ले दिश्टी पडटा। देखून संबंधित खात्यान हाचेर बेगोबेग दखल घेवन ते जाग्यार घालचे थळाव्यांनी मागला। आणि आम्ही पळयता की हो नानोडा मुळगांवच्या नानोडा गांवांत येवपी हो रस्तो आणि खुबश्या जाग्यांचेर जी झाडां आसा रोड सायडीची ती सगळी इलेक्ट्रीक पोलाचेर तशेंच वायरींचेर येयल्लेली आसा। हातून एक मोठो एक्सिडंट जावपाक हांगाची जी पंचायत आसा ती कितें करता कोणाक काय खबर ना। आतां नवीन पंचायत लाटंबरची जाल्या आणि हांगाचो थळावो पंच आसा तेजे हांगा लक्ष आसा हाचें आमकां ते दिसना। कित्याक तर ही जी झाडां आसा ती सामकी वायरींचेर रेस्ट जाल्लेली आसा आणि समज कितें जालें वायरी पडल्यो जाल्यार एक कोण हांगासर मोठ्या प्रमाणात येरादारी जाता ताचेर पडून मोठो एक्सिडंट जावपाची शक्यता कोणाचो जीव वचपाची शक्यता आसा। त्या खातीर हांगासर लक्ष दिवपाक जाय कित्याक तर हांगा जी मदल्यो वायरी आसा तांचेर वेली बी जाल्लेल्यो आसा। खुबश्या जाग्यार आमकां दिश्टी पडटा की वेली आसा आणि त्यो सामकी वायरी घेवन जमनीर येवपाची शक्यता आसा। लोकांची सेफ्टी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान करपाक जाय। हांगा फक्त नवीन वायरी घातल्यो म्हणून जायना कित्याक तर हांगा सायडीक घरांय आसा, लोकूय आसा, एक वाडो आसा मोठ्या प्रमाणात आणि वायरी पडल्यो जाल्यार एक चोपूय येवन कोणाक जिवीत हानी जावपाक शकता। त्या खातीर हांगा लक्ष दिवपाक जाय कित्याक खुबसो जो ऑलमोस्ट 2 किलोमिटरचो स्ट्रेच जो आसा तो सगळी झाडां जी आसा ती सगळी वायरींचेर तशेंच इलेक्ट्रीक खांब्यांचेर मागीर हांगा उदकूय भरलेलें आणि त्या खातीर मोठो एक्सिडंट जावपाची शक्यता आसा। त्या खातीर जे आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा तशेंच पंच मेंबर तेंच्यांनी हांगा लक्ष दिवन ती ट्रीम करपाक जाय। आतां चतुर्थी येवपाची जाली आणि आनीक मोठी येरादारी हांगा वाडटली आणि लोकांचें फेस्टिवल आसल्या कारणान लोक भोंवतले बी हांगा। त्याच्या पयलीं हांगा जे समस्या आसा ती सोडोवपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर।